मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नामान जेजू दिता सुटका आणि आशीर्वाद या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत म्हणटा. जेजू क्रिस्त वर्तो जावन आसा आनी आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत अद्भुतां हर एका दिसा तो करते आसा. ह्या कार्यक्रमा मुखार तुमी आशीर्वाद जोडला आयकतना आमकां मस्तो संतोश भोगता मोगाच्यानो. आयचे कार्य मागण्या मुखांतर आमी ह्या घडी आराम करया. भोव मोगाडा सर्गीच्या बाप्पा, जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या मजतीन आमी तुज्या पांयां आयल्या. ह्या वेळा खातीर आमी तुका अर्घ दिता, वखंत हांव दिन वाजता तुजी स्तुती करता. सोम्या ह्या कार्यक्रमा मुखार जायत्या भावणांक तूं बेसांव घालते आसाय, त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. तुजे जिवीत उतरां मुखार तूं आमचे लागीं उलय सोम्या. बरोबरसान आनी बाबार्थान कोण पर ह्या कार्यक्रमात भागीदार जावन ह्या घडये विक्षण करून बसल्यान ते आसलेल्या जाग्यार तांच्या वयर बापा तुज्या आत्म्याचे सकत तुवें देवय म्हण मागता. तुजी सुडका तुवें रिलीज करचें म्हण मागणें करता सोम्या. तुजी गूण करचे सकत तांचे देवान दी सोम्या. हर एक तांचे तुवें दुखां पुसून काडचें म्हणून हांव मागणें करता सोम्या. मुखलो वेळ तुज्या पवित्र ताका समर्पण दिता मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. मोगाच्यानो, आयच्या दिसा आमी नियाळ करूंक वेचे उतार जावन आसा जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो उद्देश कितें जावन आसा. जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येवंक एक व्हडलो उद्देश आसा आनी त्या उद्देशा विशयांत आमी जाणा जावची अति गरजेचें जावन आसा. देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो उद्देश आमकां कळटा. त्या विशयांत ह्या घडये मोगाच्यानो आमी नियाळ करूंक आमी वेतले. हांव पयलें जावन आसा मातेवाचें शुभ वर्तमान 5वो अवस्वर 17वी ओळींत आमकां पळोवंक मेळटा जेजू आयिल्लो उद्देश. मोगाच्यानो, तुमच्या खातीर हांव तें उतारां वाचूंक आशेता. नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचें उतार रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतू नाकात. रद्द करूंक न्हय, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हणून हांव आयला. जेजू हांगासर सांगते आसा, हांव नियमशास्त्र रद्द करूंक येवंक ना, ह्या प्रवाद्यांचें उतार हांव रद्द करूंक हांव येवंक ना म्हूण जेजू सांगते आसा. बगार तें संपूर्ण करचे खातीर हांव आयला म्हणून तें जेजून सांगचें आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाच्यानो, खंयच्या रितीन जेजून नियमशास्त्र संपूर्ण केलें. जायते विशय आसात, ह्या वेळार थोडे सांगती मात्र आमकां नियाळ करूंक साद आसा. मोगाच्यानो, पयली संगत जावन आसा जेजू क्रिस्ता विशयांत प्रवाद्यांनी बरयल्लें. म्हळ्यार खंयच्या वेळार आदावान येव पडलीं पातकांत आनी त्या वेळार देव एदेनाच्या तोटांत एक प्रवादन करते आसा आनी ते प्रवाद जावन आसा उत्पत्ती ग्रंथांतल्या 3ऱ्या अवस्वरांत 15व्या वळींतलो तो विशय जावन आसा. तो ह्या रितीन उल्लेख केला, स्त्री संतान सर्पाचे माते चिंतले आनी सरप तुजी पांयाक तेजे कोट्याक सापतालो म्हणून खोस मारतालो म्हणून त्या उतरांत आमी पळयता. मोगाच्यानो, स्त्री संतान म्हळ्यार कितें जावन आसा. पुरुषाचो संकल्प नासतना जल्मल्ल्या भुरग्याक स्त्री संतान म्हणून सांगतात. ह्या संवसारांत एक भुरगें जल्मोंक जाय जाल्यार दादल्याचो आनी स्त्रियेचो संपर्क अति गरजेचो. दादले आनी स्त्रियेन संभोग केल्ल्या वेळार ती कुडींत एकवटलेल्या वेळार ह्या संवसारांत तें भुरगें जावंक साद आसा. आनी स्त्री संतान म्हळ्यार दादल्याचो संपर्क नासतनांत स्त्रियेक जल्मोवच्या भुरग्याक सांगतात स्त्री संतान. आनी देवाच्या उतरांत मोगाच्यानो आमी पळयता देवान मोरी मायेचो गर्भ विंचून काडलो.
लुकाच्या सुवार्थेंत पयल्या वस्वरांत 20 आनी 6 वळी तावन 30 आनी 8 वळी पर्यंत आमकां वाचूंक मेळटा कशें गब्रियल बडवो देवाचो संदेश घेवन त्या मोरये लागीं आमकां जावं असल्या मोरये लागीं वचून तो संदेश दिवचो आमकां पळोवंक मेळटा आनी तो संदेश ती स्विकार करता देवाच्या कुशेक तिणें कल्तीमान घालचें आमकां पळोवंक मेळटा आनी लुकाचें त्या सुवर्तमान पयला वस्वर 35 वळी 30 आनी 5 वळी 35 वळयंत आमकां पळोवंक मेळटा की देवाचो पवित्र आत्मो तुजेर येतलो केदळा ती मोरी त्या बडव्याक विचारताय कशें घडटलें म्हणल्यार हांव स्त्री दादल्याचो संपर्क नासलेली बायल ताका बडवो सांगता देवाचो पवित्र आत्मो तुजेर येतलो त्या वरवीं तूं गर्भ संभोसतली आनी त्या वरवीं जल्माचें भुरगें तें सरस्पराचें भुरगें जावन आसतलें म्हणून थंयसर बडव्यान तिका थंयसर संदेश आमकां पळोवंक मेळटा मोगाच्यान आनी मोरी आनी जुजे सांगाता मेळून तांणी संभोग करून जल्मल्ले भुरगो जेजू क्रिस्त न्ही तशें जाल्लें जाल्यार जेजूक ताच्या रक्ता मारिपाक आमकां पाप करची सकत आसतना मोरयेच्या गर्भांत देवाचो आत्मो आयिल्ल्या द्वारी जेजू क्रिस्त ती प्रसूत जाली आनी जेजूच्या कुडींत वळचें रगत जावन आसलें आदांचें न्ही जुजेचें न्ही बगार देव बापाचें रगत जावन आसलें ताका देवाची उतर सांगता गलत घरांक बरयल्लें पत्र हांव तुमच्या खातीर हांव वाचूंक आशेतां घरांत घर 4थो अस्वर 34 आनी 26 वळींत गलत घरांक बरयल्लें पत्र 4थो अवस्वरांत 4, 5, 6 वळींत आमकां हांगासर पळोवंक मेळटा मोगाचेनो पूण नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो एक स्त्रियेंत तो जल्मलो आनी नियमशास्त्र काल आसतल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपली भुरगीं करचे खातीर नियमशास्त्र काल तो जल्मलो आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता तर तूं ह्या पुडांक गुलाम न्ही बगार पूत आनी पूत देखून देवाच्या कुशेन दायजाचो वारिस्तारी तूं जालाय ऐन काळार जेजूचो जल्म जाल्लो खंयच्या टायमार एक ऐन काळार देवाचे उतर सांगता एक ऐन रायट टायम देवान नेम केलो तो टायम येता आसतना एक स्त्री मुखार नियम शास्त्र काल जेजू जल्मलो तशें जाल्यार उत्पत्ती धर मलाक्या पर्यंत जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा विशयांत कितें पुरो बरयलेलें तें सगळें जेजूच्या जल्मार मारपाक संपूर्ण जालें इझ्या प्रवादी सांगता आयझाया चॅप्टर 7:14 7 14 वळू तेन्ना आमी माथ्याचे शुभ वर्तमान पयल्या वचपर्यंत 23व्या वळींत आमी पळयता एक स्त्री एका पुताक जल्म दितली आनी ताका नांव दितलें इम्मानुवेल इम्मानुवेल म्हळ्यार देव आमचे सांगता आनी नंतर देव आमचे थंय आमचे भितर वस्ती करता म्हूण अर्थ जावन आसा मोगाच्या भावनो भयणीनो आयझाया चॅप्टर 9:6 जेजूच्या 5 नांवां विशयांत इझ्या प्रवक्ते कळीत करचें आमकां पळोवंक मेळटा मोगाच्यान तशें जाल्यार आनी एक नियमशास्त्राची एक कितें म्हणटात एक मांग आसली ताजी एक कितें म्हणटात नियमशास्त्र मुखार पळोवन आसली एक संगत कितें म्हळ्यार पवित्र रगत मनशाक सुटका दिवंक आनी जेजूचें रगत तें पवित्र जावन आसलें कुर्सार ताणें वरायल्या वेळार थंय संपूर्ण जाल्लें आमकां पळोवंक आमच्या बाचेवेक जें कितें करूंक जाय आसलें तें कार्य जेजून कुर्साच्या मोरणा मारपाक ताजें रगत एक एक तेंबो ताणें वरायल्या मारपाक तें संपूर्ण जालें त्या वरवीं जायते संगती आसात खंयच्या रितीन जेजून नियमशास्त्र संपूर्ण केलो प्रवादाचें पुस्तक ताणें संपूर्ण केलो म्हणून आमकां पळोवंक मेळटा मोगाच्यान दुसरें कारण जेजू ह्या संवसाराक येवचें हांव सांगूंक आशेतां माथेवाचें शुभ वर्तमान 9 अवस्वर 13वी वळ हांव तुमच्या खातीर
वाचूंक हांव आशेता मोगाचेनो माथेवचो शुभ वर्तमान 9 अवस्वर 13वी ओळ वसा आनी ह्या उतराचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान, हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भगवंताक न्हय. जेजू दुसरो उद्देशान आसा. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो पातक्यांक आपोवच्या खातीर, पातकी मनशांक आपोवच्या खातीर. भगवंताक आपोवंक आयिल्लो न्हय जेजू. रोमाकारांक बरयलें पत्र 3 अवस्वर 10वी ओळ सांगता ह्या संवसारांत कोणूच नितीवंत ना, भगवंत ना. आनी रोमाकारांक बरयलें पत्र 3 अवस्वर 23वी ओळ सांगता हर एक मनशान पाताक आदार देवाच्या महिमेंत वांटेले जावचे बाग उगडायला. पूण भगवंत विशयान कित्याक हें उतार उलयत तें आसा. भगवंताक हांव आपोवंक येवंक ना. जायते जाण सांगतात म्हाका पाताक रडची गरज ना, म्हाका पाताक रडची गरज ना म्हण न्हू जायते जाण सांगतात. आनी थोडी सांगतात म्हाका सगळें जाणा, हांव सगळ्यांक कोत्ता. म्हाका मुस्तानाक सुवार्थ दिता आसतना जायते जाण सांगचें आसता हांव सगळें जाणा, म्हाका सांगची गरज ना, या हांव पातकी न्हय, हांवें कोणाच्या पर्सुना लुटू ना, तशें सांगचें हांवें आयकलां. देवाच्या उतरा प्रकार हर एक मनीस पातकी. किर्तनाच्या बुकांत 50 आनी 1 कीर्तन 5वी ओळ सांगता आवयच्या कुशीन तावनूंत हांव पातकी जावन आसा. आवयच्या कुशीन जावन हांव कितें जावन आसा, हांव पातकी जावन आसा. तशें जाल्यार जल्माले 1 दिसाचें भुरगें ह्या 1 घंट्याचें भुरगें थंय पाताक आसा. आमी कर्णेच्या पातकांत आमी जल्मात ह्या संवसारांत, सॉरी आमी सायंबाच्या पातकांत आमी जल्मात, कर्णेच्या पातकांत आमी वाडटा ह्या संवसारांत. आनी पाताक केल्ल्या वरवीं पातकी न्हय आमी, आमी पातकान जल्माल्ल्या वरवीं पातकी. राग, हट, मसोर, क्रोध, द्वेश हे नातलेलो मनीस ह्या संवसाराक ना. ल्हानशा भुरग्यांत हें सगळें आसा. त्या वरवीं पातकी मनीस मेल्ल्या कुडले सस्ताची शिक्षा भोगूंक ताणें सस्ताच्या यमकोडाक ताणें वचोंक जाय. देवाचें तें स्पश्ट सांगता. रोमाकारांतलें बरयल्लें पत्र 6 अवस्वर 23वी ओळ सांगता पातकाची मजुरी मोराण देवाचे धर्मार्थ देणे. जेजू क्रिस्त तें लाभलां तें सस्ताचें जिवीत. पातकाक एक मजुरी आसा, तें मोराण, सस्ताचें मोराण. यमकोडाच्या उज्या विशयांत देवाचें उतार उलयता. 3 टायपाचीं मोरणां आसात. आत्मीक मोराण, कुडीचें मोराण, सस्ताचें मोराण. आत्मीक मोराण म्हळ्यार आदामक आनी एबेक सांगलें तें फळ केलें मरतल्यात. फळ केलें ताणें कुडींत मरोन आत्म्यान मेली. मनीस आत्मो जावन आसा, कुडींत जियेते आसा. आत्म्यांत मेल्ल्या मनशाक पवित्र देवा मुखार रावंक जायना, पवित्र देवाचो संबंध जोडूंक जायना. त्या वरवीं देव तांकां सोदून आयिल्ल्या वेळार रुखाच्या आडासाक ती लिपोवन रावलीं. तांचे ती लज जायली म्हूण आमी पळयता मोगाचेनो. त्या खातीर केदाळा एक मनीस पाताक रडटा, जिणी बदलता. जेजू क्रिस्त म्हज्या खातीर मेला, म्हज्या खातीर ताका निके पडलो, म्हजे खातीर जिवन फुटलो, तिसरे दिसा म्हूण पातकी येता सत म्हणटा. तोंडांत उसार सांगता जेजू म्हजो देव आनी सोडवंदार म्हूण स्विकार करता. तो आत्म्याच्या मोरणांत तावन तो जिवन जाता. कित्याक जुवांचे शुभ वर्तमान 1 अवस्वर 4 5वी ओळ सांगता जेजू थंय जीव आसलो. आदामान आनी येवन उगडलेलो पातका निमती उगडलेलो जीव क्रिस्त थंय आसलो. क्रिस्त आमचे थंय येता आसतना आमचो मेल्लो आत्मो जिवन जाता मोगाचेनो. आमी परत्यान आमी जल्मात. कुडीचें मरण आमकां एक दीस कुडीचें मरण येता. आदामान एक दीस पयलीं आत्म्यान मेली. 1000 वर्सांनी आदाम 930 वर्सांनी कुडीन तो मेलो. आमी 60 70 या 100 वर्सां म्हणयत. किर्तने 90 10 वाक्यांत आमकां पळटा एक दीस आमकां मरोंक आसा, कुडीचें मरण आसा. पूण कुडीचें मरण जाल्ल्या पण 2 जाग्यात पावोंक. एक यमकोड आनी सर्ग. सर्गाक कोण पावतात? आत्मीक मरणांत जिवंत जिवीत जोडून ह्या संवसारांत कोणें जोडलां गे, जिवीत जोडलां गे, आत्मीक मरणांतल्यान उठल्यान गे, ती महासर्गा पावतात. एकदा आमी आत्मीक मरणांतल्यान उठोना जाल्यार कूड सोडल्या कडल्या आमी यमकोडा वता म्हणजे देवाचें उतर सांगता. यमकोड म्हळ्यार कितें? सस्ताचें मरण. आत्मीक मरण, कुडीचें मरण, सस्ताचें मरण. सस्ताच्या मरणा विशयांत आमी उगड्यापण 2:11, उगड्यापण 20, 14 आनी 15, एक उगड्यापण 21 अवस्वर
8वें वळंत आमी पळयता दुसऱ्या मोरान सस्ताच्या मोरान जावन आसा यमकणचो उजो म्हण येत. तशें जाल्यार जेजू क्रिस्त आयलो नितीवंत मनशाक आपोवंक न्ही. म्हाका पाताक रडची गरज ना, हांव बरो मनीस, हांवें पाताक आदारूंक ना. तशें म्हणच्या भाग्यवंत मनशाक जेजू आपोवंक येवंक ना. ताका देवाचे उतर सांगता माथ्या शुभ वर्तान 5व्या वसवरान 3ऱ्या वळींत आत्म्यान दुर्बळीं कितली बागी देवाचें राज तांचे सर्गीचें राज तांचें जावन आसतलें. आत्म्यांत आमी दुर्बळी जावंक जाय. आमकांच आमी तोखसोंक जाय देवाच्या उतरा मुखार. हांव पातकी सोम्या म्हूण सांगूंक जाय. लुकाचें शुभ वर्तमान 18वा वसवर 9 ते 14व्या वळींत आमकां पळोवंक मेळटा. 2 जाण मागणें करूंक वेता देवाळाक. एकलो सुंकगार आनी एकलो फारिजेव. फारिजेव कितें म्हणटा, त्या सुंकगारा भशेन हांव न्ही, हांव बरो मनीस, एक हप्त्यान 2 फावटी उपास करता, दान धर्म करता, म्हजे दशमा भाग तैतावन दिता. तो ताजें बरें करून कोच्चूंक लागलो. पूण सुंकगार कितें करूंक लागलो, सर्गाक दिश्ट लावंक सांगत ताका भियेलो. तगली तकसून पातकी जावंसलें म्हजी काकूळ सोम्या म्हणालो. आनी कोण मानवलो देवाक? सुंकगार मानवलो. कित्याक तो तकसलो देवा मुखार. आमी तकसोंक जाय देवा मुखार. आमी आमचे पाताक आमी वळखोंक जाय देवा मुखार. रडोंक जाय पाताक आमची जिणी आमी बदलूंक आमी तयार आसूंक जाय. ताका तो जेजू आयलो उद्देश पातकी मनशांक आपोवंक शकता म्हण न्हू. देवाचे तो स्पश्ट रितीन सांगता. तूं पातके म्हूण देवा मुखार वळखोंक तयार आसाय. जावंक पुरो तूं VIP, जावंक पुरो एक तूं MLA, जावंक पुरो तूं एक मंत्री, जावंक पुरो तूं एक DC या तहसीलदार, जावंक पुरो तूं RI, जावंक पुरो पंचायत मेंबर या अध्यक्ष तूं जावंक पुरो, या जावंक पुरो शिकपी तूं, जावंक पुरो अशिक्षीत तूं जावंक पुरो, जावंक पुरो तूं ग्रेस्त मनीस या दुर्बळ मनीस, जावंक पुरो जाणवाय आसलो जाणवाय नासलो, तूं कोणीय जा देवाच्या मुखार तूं कसं तकसल्ल्या वेळार, तूं कसं तकसून तें ओपसून दिल्ल्या वेळार देव तुजे पाताक बक्षिता. देवाच्या उतरांत आमी पळयता मोगाच्या न्हू. किर्तनाचो बूक 30 आनी 2 वळी, पयली आनी दुसरो 30 आनी 2 वसवार, पयली आनी दुसरी वळ, Psalm chapter 32, 1 and 2, कीर्तने 33 आमी पळयता कोणाचे पाताक देवान बक्षिलां ती बागी, कोणाचे गुन्हे हांव देव लेखाक धरिना ती बागी जावन आसात. कोणाचे पाताक देव बक्षिता, कोणाचे गुन्हे हांव देव लेखाक धरिना, कोण देवा मुखार तकसता. हांव पातकी सोम्या, म्हजी बिरमत पाव, म्हाका तुज्या रक्तान तूं नितळ कर. तूं म्हज्या खातीर कुसाक आयलय, म्हज्या खातीर कालवारी प्रिचेर तुवें प्राण केलोय. हे काळजांत हांव सतमनता. म्हाका तुज्या कालवारीच्या कुर्सार वारयल्या रक्तान तूं दिवन नितळ कर. म्हज्या जिवितांत तूं हे सोम्या सोडवणदार जावन स्विकार करता, देव जावन तुका स्विकार करता. तुजे कुशे प्रकार तूं म्हाका चलय. कोण तकसून जेजूक आपल्या जिवितांत येवकार दिता, तांच्या जिवितांत जेजू अद्भुत करता, तांच्या पाताक बक्षिता. उगड्यापणाच्या बुकांत 3ऱ्या वसवरांत 20व्या वळींत जेजू सांगता, पळय हांव दारार पडोवन आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकता आनी आपल्या काळजाचे दार म्हज्या खातीर उक्तें करता, ते काळजांत हांव भितर सरतलो आनी बिडार करतलो आनी ताजे सांगता हांव जेवतलो म्हूण जेजू सांगता. ह्या कडेन तुजे काळजाचे दार तूं उक्तें करूंक तयार आसाय. जेजू क्रिस्त तुज्या भितर येवंक आशेता. 3रें कारण जेजू क्रिस्तान ह्या संवसाराक येवंक हांव तुमच्या म्हाका सांगूंक आशेता. रोमाकार माथ्यावाचें शुभ वर्तमान 10वा वसवर 30 आनी 4 वळ, माथ्यावाचें शुभ वर्तमान 10वा वसवर 30 आनी 4 वळ, मॅथ्यू 10:34, मत्ताया 10:34 आमी पळया. जेजू आयलेलें 3रें कारण आमी समजूची गरज. हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयला म्हूण न्हू चिंती नाकात. समाधान न्ही बगर तलवार हाडूंक आयला. पुताक आपल्या बापायचेर, धुवेक आपले आवयचेर, सुनेक आपले मांयचेर विरोध करूंक म्हूण हांव आयला. जेजू कितें सांगता आसा, हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयला म्हूण चिंती नाकात. समाधान न्ही बगर तलवार हाडूंक आयला. हे वक्त वचतना आमकांच एक अजाप भोगता. खंयचे रितीची तलवार जेजू हाडून आयला. एक कुटुंब वेगळें करूंक जेजू आयला, एक कुटुंबांत तुटफट घालूंक जेजू आयला. अशें संवसारी रितीन आमकां वचतना आमकां एक कन्फ्युजन जावचें, एक गलिबिलीक आमी वळख जावचें, आमी एक घुस्फोट आमच्या भितर उपजोवचें साहज जावन आसा. पूण जेजू सांगता कसल्या रितीची तलवार तूं हाडून आयला. संवसारी मोगाच्या मोदेगात तलवार हाडून आयला जेजू.
आवय बापायक भुरगीं विधोर जावतलीं, गोवाक बायल बायले गोवू, एका कुटुंबांत 3-4 वांटे जाताले आनी एकल्याक आपली घरची दुस्मान जावंक पावतालीं. कारण कितें गे म्हळ्यार एक व्यक्ती सुवार्थ आयकून जेजूक आपल्या जिवितांत स्विकार करता आनी जेजूक तो जागो दिता आपल्या काळजांत, त्या वेळार ताची घरचीं ताका विरोध रावतात. आज आमी संवसारांत आमकां लायव्ह पळोवंक मेळटा जायते कडेन. एका मनशान आपले सगळे पाताक रडटा आसतना तो सगळे सवय सोडटा, तो सांडटा, सोरो पिवचे सोडटा, बेबिचार सोडटा, प्रद्वार करचे सोडटा, कोटी पिंतर पळोवचे सोडटा, कोट्या फ्रेंडशिप सोडटा, सोरपणां सोडटा, ह्या संवसाराची साल समकोण तो सोडटा. एक बऱ्या वाट्यान तो वचूंक तो आशेता आनी उतारा प्रकार तो जिवंक तो आशेता. जेजूक आराधन करूंक वेता, उतार आयकूंक तो वेता. आनी हें पळयत आसतना जायती लोक इवन ओन घरची विरोध जातात. हांव जेजूक स्विकार करच्या पयलें म्हजें जिवीतूच डिफरंट आसलें. ल्हानपणांत हांव पोखरी आशिल्लो, पूण बॉम्बे गेल्ल्या वेळार अंडरवर्ल्डा खातीर हांव काम करचें पडलें. हप्ता वसुली करचें, कोणा खातीर मारचें, पयशां खातीर घरां खाली करची, फ्लॅटां खाली करची, सुपारी कणगोवचें, असलें जिवीत आमचें आसलें मोगाचें न्हू. म्हजी मम्मी म्हज्या खातीर मस्त दुकान कळयताली आनी मस्त सोरो पियेतालो. 6 जावन 8 बटले बियर पट्टी बसता पियेतालो. अर्दी बाटली विस्की ड्राय या 1 बाटली विस्की ड्राय पियेल्ली आसा आनी पियेल्या उपरांत कोणा मारी जाय आसता. तसलें म्हजें जिवीत आसलें. खंयच्या दिसा सुवार्ता म्हाका मेळ्ळी, म्हजी पिढा जेजून गूण केली, जेजू जियेता म्हणून म्हाका कळ्ळें. सुवार्ता मेळ्ळी, हांवें स्विकार केलें जेजूक. आनी पयले फावटी म्हजो पप्पा म्हाका एगेन्स्ट रावलो. एकच कारण, तो म्हणटा तूं जात सोडलाय. संवसारांत जाती अशें दोनूच, चेडो आनी चेडूं, दादलो आनी स्त्री. उरले जाती पुरो मनशान केल्यात. देवान केल्ले दोनूच जाती, दादलो आनी स्त्री म्हणून. आनी तुवें जात सोडल्या म्हूण सांगूंक सुरू केलें. पवित्र पुस्तकाची जाणवो येना. आज कित्याक आमी जेजू क्रिस्ताक एकलो व्यक्ती स्विकार केलो ताका विरोध रावता? कित्याक देवाच्या उतराची जाणवो येना. ताका आमी सांगूंक सुरू करता आमच्या रिती रिवाजांक तो विरोध गेलाय. आमी करच्या रितीन तूं कित्याक जेजूक आराधन करिनाय? आमच्या रिती रिवाजी कायदे तूं कित्याक पाळिनाय? आनी तूं देवाच्या उतरांत एक तुमकां जाप आसा मोगाचें न्हू. मातेवाचें शुभ वर्तमान 15वा वस्वर 8 आनी 9 वळी आनी मार्काचें सुवर्तमान 7वा वस्वर 6 आनी 8 वळीं ती हाका जाप आसा. हांव तुमच्या खातीर तें उतार हांव उलोवंक हांव आशेता मोगाचें न्हू. माते 15, 8 आनी 9. ही फर्ज आपल्या वंट्यांनी म्हाका ओगळाप दिता, तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी तें म्हजें भजन करतात. खरी शिकोवण म्हूण सांगून मनशाक केल्ले कायदे ते दितात. खरी शिकवण म्हूण सांगून मनशान दिले ते कायदे दितात. मार्काचें शुभ वर्तमान आनीक बरेंकर दिलां मोगाचें न्हू. मार्काच्या शुभ वर्तमानांत 7वो अवस्वर हांव तुमच्या खातीर 6 जावन 8 वळी हांव तुमच्या खातीर हांव वाचूंक हांव आशेता मोगाचें न्हू. ही फर्जा आपल्या वंट्यांनी म्हाका ओगळाप दिता, तरी तांचे काळीज म्हजे तावन जायतें पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकोवण म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिलो उपदेश तुमी सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज तुमी धरल्यात. देवान दिलो उपदेश आमी कित्याक लागाय? पयस सोडला गाय. आनी मनशान केल्ल्यो रिती रिवाज्यो आज धरल्यात. आज आमी कित्याक जेजूक स्विकार केल्ल्या एका व्यक्तीक, जेजूच्या वाट्यान चलच्या मागण्या करच्या व्यक्तीक आमी विरोध कित्याक रावता? ಎಂತ कारण जावन आसा. देवाच्या उपदेशा विशीं आमी नेणाव. देवाच्या उतरा विशीं समजणी आमकां ना. आनी एका व्यक्तीक समजणी मेळ्ळ्या त्या उतराची. एका व्यक्तीक सत जाणा जाला, तो जेजूक ताणें स्विकार केला, तो ताज्या वाट्यान तो वचोंक आशिल्ल्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरा प्रकार त्या व्यक्तीक आमी विरोध रावता. आमी जायते कडेन पळयलां. आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक घरांतून भायर गेल्लें जेजूक स्विकार केल्ल्या वरवीं. आवय बापायकच खुद भुरग्यांनी जेजूक स्विकार केल्ल्या कारणाक भायर गेल्लें. म्हजे जायते फ्रेंड्स आसात, वळख म्हाका जायती वळख आसली आसात, पूण तांकां जेजून सांडून घालूंक ना. संवसाराचे अंत पर्यंत हांव तुमच्या सांगता आसा म्हणलो जेजू क्रिस्त त्या वेळार तांच्या सांगता रावून अद्भुत रितीन तांकां चलोवन हाडला. देवान वाटेर घालूंक ना तांकां. कित्याक कोण जेजूक पात येता ताजे सत म्हणटा तो निराशे जायना म्हण त्या उतरांत पळयता. आमी जोएलच्या बुकांत
दुसरो अवस्वर 17 आमी वाचल्यार 27 उतरां जावन वाचल्यार आनी आयजायच्या बुकांत 49 अवस्वर 20:3 उतरांत आमी वाचल्यार ताका कोण विश्वास दवरता तो निराश जायना म्हण त्या उतरांत आमकां पळोवंक मेळटा मोगाचेनो. आज मोगाच्या मोगाच्या भयणी, ह्या मुखान जेजू तुजे लागीं उलोवंक आशेता. जर तुज्या फॅमिलीन, तुज्या कुटुंबांत कोणें एकल्यान 7 जाणां जावन, देवाच्या उतराचे 7 जाणां जावन जेजूक ताणें स्विकार केला, तो ताज्या वाट्यान तो चलते आसा, तूं ताका विरोध रावनाका. जर तूं विरोध रावलाय, तुवें ताका गाळी सवलाय, ताका मारलाय, घरांतून भायर गेलाय, आस्तीत वांटो दिना आनी कितें म्हूण सांगलां, ह्या कामांत हांव ताका काडलाय, तूं पश्चाताप पाव. त्या भावाक्या भयणी लागीं वच, ताका आपय, ताजे लागीं बोगसाणें माग. जेजू तुकाय ब्लसांव घालता. आज आमी पळयता मानुशीक मोगाक देव ब्रेक घालता. मानुशीक मोगाचेर देवाची तलवार देव न्हय आयच्या संवसारांत आमी पळयता. एकामेकाक जीव दिवचे मनीस, पूण एकल्याक जेजून स्विकार केल्ल्या वेळार त्या मनशाचो जीव काडूंक समेत तयार जावचें आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ते जाल्यार पोरण्या तेस्तेमेंतां जावन तो तेजो घडोवन आयला. बोवाळटा खातीर कोण पुरो रावतात गे, तांकां विरोध रावचे, तांकां नाश करूंक पळोवचें, हें सगळें आमी पळयता. कित्याक तिमोथीक बरयल्लें पत्र 3 अवस्वर 12 वड सांगता, जेजू क्रिस्ता ते भक्तीचें जिवीत कोण जिवंक आशेतात तांकां ह्या संवसारांत कश्ट आनी दगद आसत म्हणून देवाच्या उतरांत आमकां पळोवंक मेळटा मोगाचें. त्या खातीर जेजूच्या उतराक आमी काल्तिमान घालया. जेजूचे उतार कोण पाळटा, त्या उतरा पाका चलता, सभेक कोण वेतात, तांकां आमी विरोध रावचे नाका मोगाचें. आमी सत जाणां जावचे प्रयत्न करया. देवाच्या उतरांत तितलें कालें बरयलां, तुमी सोदूंक सुरू करा, वाचूंक सुरू करा, नियळ करूंक तुमी सुरू करा. तुमकां तांकां उगडापें केल्लो देव तुमकां सताचें उगडापें करतालो, सत उगडापें करता. मनशाचो मोग ब्रेक करच्या खातीर जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो. ह्या कडेन 3 उतरां हांव तुमचे लागीं उलयलो जेजू कसल्या कारणा खातीर आयिल्लो म्हणून. पयलें कारण माथेवाचें शुभ वर्तमान 5 अवस्वर 17 वड, नियमशास्त्र रद्द करूंक हांव येना, प्रभाताचें उतर रद्द करूंक येवना, हांव तें संपूर्ण करूंक आयला म्हण जेजू सांगलें. दुसरें उतर माथेवाचें शुभ वर्तमान 9 अवस्वर 13 वडींत जेजू सांगता, हांव आयलां भाग्यवंतांकां पळोवंक न्ही, फातक्यांक पळोवंक म्हणटा जेजू. तिसरें उताराचो नियाळ केलो माथेवाचें शुभ वर्तमान 10 अवस्वर 30 आनी 4 वड, हांव मनशाच्या मोगा मदें, आवय बापायच्या मोगा मदें, भाव भयणीच्या मोगा मदें तलवार घालूंक आयला. यात आमी तुज्या खातीर, तुमच्या खातीर मागणें करूंक आशेता. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेजू आयिल्लो उद्देश नियमशास्त्र आनी प्रभाताचें उतर संपूर्ण करच्या खातीर. दुसरो उद्देश फातकी जावन आसल्या म्हाकान तुका आपोवच्या खातीर. आनी तिसरो उद्देश जावन आसा मानसीक मोगा मदें एक तलवार घालच्या खातीर तो आयिल्लो. ह्या घडी जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया. आमचें जिवीत आमी समर्पण दिवंक ना जाल्यार, देवा मुखार आमी पातकी म्हणून वळखून घेवंक ना जाल्यार ह्या घडी बरो संदर्भ आसा. फाल्यांचो दीस म्हाका तुका मेळटलो की गोत्तू ना, पूण हो वेळ म्हाका म्हण तुका मेळ्ळा. आमी जिवंत आसा, देवान एक अवकाश दिला आमी पातकी म्हूण देवा मुखार वळखोवच्या खातीर, जेजूक स्विकार करच्या खातीर. आनी तितलें मात्र न्ही, देवाचे उतर सांगता तलवार करूंक आयिल्लो म्हणून. वय मोगाचेनो, जर तर आमी नेणारपणांत जेजूक स्विकार केल्ल्या आमच्या घरच्या मेंबरांक या शेजाऱ्यांक या आमच्या कुटुंबांतल्या कोणायच्या व्यक्तीक विरोध रावल्या, आमी तांचे विरोध आमी कार्य केलां, तांकां मारलां, तांच्या आमी हिंसा दिल्या, कामांतून काडलां, घरांतून भायर गेलां, तांणे कितें म्हणी केलां जाल्यार जेजू कडेन बोगसाणें मागया, त्या मनशा कडेन बोगसाणें मागया. आमी सज जाणां जावचे प्रयत्न करया मोगाचेनो. जेजू तुमचो मोग करता, जेजू तुजो मोग करता. जेजूच्या हातांत तुजें जिवीत तूं समर्पण दी. जेजू तुजो मोग करता, जिवितांत अद्भुत तो करूंक तो आशेता. ओ रिकाला मासियंटरो, रिकाला म्हाका सांटर मासियंटरो, रोकोलो रियांटर रकाला मासियंटरा, रिकाला मासियंटरो, रिकाला. एक व्यक्ती हे कार्यक्रम पळयते आसा, ताजे तें रिपेंटन्स येवचें पळयते आसा. तूं आतां गडगड्यान रडटे आसाय. जेजूच्या हातांत तुजें जिवीत दिवंक, संपूर्ण उपसून दिवंक तुवें निचव केलाय. जेजू म्हणटे आसा तुजो मोग करता. जेजू आवयचेर न्ही, बापायचेर न्ही, चड जेजू तुजो मोग करता. मोगाचे बाबा,
भिये नाका. जेजूच्या आतां संपूर्ण दी, संपूर्ण तुजें जिवीत ओपसून दी. जेजू तुजें रक्तान तुका दोन नितळ करते आसा. तुजें एक दैवीक समाधान देवन येवचें तूं ह्या घडये फील करते आसाय, अनुभव करते आसाय. ओ रिका लामाका सियंटरो रोको लोमा सियंटरा रिका तरियांतो रोको लोमा सियंटरो. अनेका प्रायाच्या माध्यम प्रायाच्या एका व्यक्तीक हांव पळयते आसा. जायते पटी तुज्या सोरोप येवन तुज्या बायलेक भुरग्यांक तुवें मारलें. तुज्या घरांत आज समाधान ना, कारण तुवें काम वगडायलां आनी तूं सोरोप येते आसाय. आसलेलें सगळें तुवें बिबाड केलें आनी आज तुका खंयची कोणी तुका मर्याद दिवनात. घरांत तुमचें समाधान ना. भुरगीं तुका पळयत आसतना भियेते आसात. कोणीय तुजी मोग करतलीं नात, कारण तुजी सवय जावन आसा. तुजी सुखी पुरा तुका वळखते आसाय. तुवें दोळ्या मुखार येता तुजें सुखी पुरा. हांवें केल्ली सूख जावन आसा. म्हज्या बायलेच्या वयर हांवें हात उखल्लो, म्हज्या भुरग्यांच्या वयर हांवें हात उखल्लो. हांवें म्हजी जबाबदारी सारकी करूंक ना. हांवें झगडे केले, गाडी चोवले, हांवें सोरले, थोडे वस्तू विकले, हांवें सगळें आसतलें होगडायलें. म्हज्या पियेण्या द्वारी हांवें सगळें नश्ट करून घेतलें. तुजे पाताक तूं वळखलाय. सगळ्या कडेन बोगसाणें मागूंक तुवें निर्धार केलाय. जेजूक स्विकार करून ताच्या वट्यान चलोवंक तुवें निशेव केलाय. हो हालेलुया. रिका लामासे जेजू तुज्या काळजांत एक रुपांतर हाडण्याचें आसा, एक परिवर्तन हाडण्याचें आसा. तूं काळजांत तूं संतोष भोगते, समाधान भोगते आसा ह्या घडये. ओ ग्लोरी जीसस, थँक्यू जीसस, हालेलुया. अनेक स्त्रियेक हांव पळयते आसा. जेजूक स्विकार केल्ल्या निमती तुज्या घोवाक तूं विरोध रावली. आज तुमच्या कुटुंबा जिवितांत समाधान ना. तूं हे कार्यक्रम पळयचे म्हूण तूं येवंक ना, बसोंक नाय. आकस्मीक रितीन तूं हे कार्यक्रम तूं पळोवंक तूं बसल्या ह्या घडये. तुज्या घोवाक तुवें मोग करूंक जाय. जेजू सांगता तो सारक्या वाट्यान आसा. तुवें ताजो पाटलाव करूंक जाय. जायते जाणें तुका शिकोवन दिलें तुज्या घोवाक तुवें सोडूंक जाय, डायवोर्स दिवंक जाय म्हणून. पूण तुवें तशें करूंक नाय. हें देवाचें योजन तुज्या जिवितांत आसलेलें. तूं आज संपूर्ण तूं समर्पण दिशी जाल्यार तुजें जिवीत घोवा लागीं बोगसाणें मागशें जाल्यार काजारी जिवीत तुजें आशिर्वाद देव करूंक वेता. तुज्या कुडींत एक पिडा आसा, पेंगट्यान तुज्या दूख आसा, रक्तस्रावाचे तूं जायते कश्ट तूं भोगून आसाय. जेजू तुका सुडका दिवंक शकता. जेजू तुका पेकोणी दिवंक शकता. मोगाच्या भयणी तुजें जिवीत ओपसून दी. आस्तावन जेजूच्या उतराचो पाटलाव करूंक तूं संपूर्ण तुजें जिवीत तूं समर्पण दिशी जाल्यार जेजू तुज्या जिवितांत एक महिमेचें कार्य करूंक शकता. थँक्यू जीसस, थँक्यू जीसस. ओ हालेलुया. तूं रडटे आसाय, तुवें दोळ्यान जावन दुकां येते आसात. तूं पश्चाताप पावते आसाय. जेजू तुका आपुट्टे आसा. जेजू तुका आपुट्टे आसा. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीसस, हालेलुया. एका व्यक्तीक हांव पळयते आसा. अल्बान, तूं कॅन्सराच्या पिडेंत तूं आसाय आनी तूं हे कार्यक्रम तूं पळयते आसाय. जेजू तुका सुटका दिवंक शकता. तूं मोरा नाय. जेजू सांगता हांव तुका लांब भावक दिता. आनीक थोडीं वर्सां तुज्या जिविताक हांव कुडसून दिता. तूं तुजें जिवीत तूं जेजूच्या हातांत समर्पण दी. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीसस, थँक्यू जीसस. एका भयणीक पळयता, गोमट्या लेगीत गुळो आयला तुका आनी तूं मस्त ट्रिटमेंट तुवें केलाय. डॉक्टरांनी वैजांनी तुका सांडलां. जेजू सांगता हांव तुका हील करते आसा. कितेंगी एक उनवून त्या जाग्यार तुका आपुडच्या भशेन अनुभव तूं करते आसाय. जेजू तुका टच करते आसा. जेजू तुका सुडका दिते आसा. ताजो गायलो हात गुळो आल्ल्या जाग्यार देवन येवचो पळयते आसा. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीसस, ग्लोरी लॉर्ड, हालेलुया. ओ रका लामा सियंटरो रिका लामाका सियंटा रमना, हालेलुया, ग्लोरी. थँक्यू जीसस, ग्लोरी जीसस. मोव मगळा सर्गीच्या बाप्पा, जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या माजांतून तुवें पंतान आयल्या. हे कार्यक्रमांत भागीदार जावच्या सगळ्या भाव भयण्यांक तुवें आतां समर्पण दिता. बापा तांची दुकां पुसून काड. तांकां समाधान दी, तांकां संतोष दी, तांकां सुडका दी सोम्या. तूं आपूण तांकां गूण कर, पेकोण दी. बरोवसां तूं तांकां बर सोम्या. मुखल्या दिसा तुवें उतरा प्रकार तांकां जीव करपा दी सोम्या. बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या नांवान सगळ्या भाव भयणांक हांव आशिर्वादीत करता, मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे कार्यक्रम विशयन केल्ल्या खातीर हांव तुमकां थँक्स म्हणटा.
ह्या कार्यक्रमाद्वारे तुम्ही आशीर्वाद जोडात हांगा येसूपुरा DJ बेतेल सभेंत शंकरपुरा हर एका दिसा मागणें चलता 1000 दिसाचें मागणें हें जायतो लोक येवन सुडका जोडटे आसा फेकोणी जोडटे आसा तुमी येयात पावट म्हणल्यार तुमी बेसांवां जोडात जेजू क्रिस्तांत न्हू आनी हे पटी तुमच्या मुखार येता पर्यंत तुमच्या मोगाची आसरे टी व्ही तुम्ही वीक्षण करात. गॉड ब्लेस यू. प्रेज द लॉर्ड.